भोवमुगाळा सर्गींच्या बापा काळजान तावन आमी तुका अर्गां दिता. परत एक दीस तुका आयकोंक आनी तुका वळखोंक तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. वय ह्या संवसारांत मोठी जिणी तुवें आमकां दिलाय. केदळा ती काबार जाता आमी नेणाव आनी ती जिणी कशी तुज्या भिरांतीन बऱ्या सालीन तुका मानवता तें करन तुजी जाणवाय आपणून जिवंक कशें जिवंक जाय म्हण तुज्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयलाय. वय आमी मतीभ्रश्ट जायनासतना बुद्धवंत जावन तुजी वळख धरन तुवें सांगल्या उतरा प्रमाणे जिवंक सादी भोळी जावन जिवंक तुवें आमकां शिकयलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दितना परत तुका आयकोवच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकोवंक आयल्यांत ह्या भुरग्यांक आमकां तुज्या अधीन आमी समर्पण दिता. न्हय पदवेन वा बोळान बघा तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन तूं म्हाका आनी ह्या तुज्या भुरग्यांक आमकां तूं चलय. हें मागणें आमी करता तें आसा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन. किर्तनाचो बूक अवस्वर 80 आनी 3 18 ओळ आमी आयकुया. साम 83 वर्स 18 कितें म्हणटा. तुझे एकल्याचेच नांव मात्र सर्वेस्पोर सगळे पृथ्वीर तूं एकलोच परमोन्नत हे ते जाणा जावं. सगळ्यांनी तुवें आनी हांवें संवसारांत आसलेल्या हर एका मनशांनी एक सत जाणा जाय जे खंय सर्वेस्पर एकलोच देव आनी तो एकलोच परमोन्नत म्हणून तुवें आनी हांवें जाणा जायची. सकाळीं शिकवणे ती फादर जेरीन आमकां सांगलां कुडीक आमकां हर एक खाणां केल्यार जायना. एक एक खाणां आमकां बादा करतात वय मू. त्याच प्रमाणे आत्म्याक हर एकल्यांची वळख दिवंक जायना. खऱ्या देवाची निज देवाची वळख दिल्यार मात्र तो आत्मो जियेता आनी बाचावी जोडता मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी सकाळींच्या शिकवणे ती फादर जेरीन आमकां सांगलें आमकां कुरपा वय मू. कुरपेचें जिवीत खंय तावन कुरपा वळता सर्वेस्परा बापा तावन ती कुरपा वळता. खंय तावन वळता बापा तावन ती कुरपा वळता. कित्याक मोरी कुरपेन भरलेली सर्वेस्पर तिजे सांगाता आसल्या वरवीं. कोण आसलो मोरये सांगाता तुजे आनी म्हजे सांगाता तो सर पदवेदार देव म्हणटात. सर्वेश्वरा सर्व ज्ञानी सर्व व्यापी सर्व काला तो एकलोच मोगाळ बाबा भयण्यानो. आनी ताची वळख तुका आनी म्हाका कोण दिता. ताजो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त दिता. सकाळीं आमकां बाबा विजयान सांगला परमोन्नत देवाचो पूत जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका खऱ्या देवाची वळख दिवंक आयिल्लो. कित्याक आयिल्लो खऱ्या देवाची वळख दिवंक. आनी त्या जेजू क्रिस्ता विशयांत आमी हर एकल्यांनी 3 संगती जाणा जायची. हांगा आसल्ल्यांनी कितल्यो संगती 3 संगती जाणा जायची. पयली संगत जेजू क्रिस्त उलयल्ल्या बरी ह्या संवसारांत कोणी खंयचोय मनीस उलोवंक ना. कित्याक तो उलयतना लोकांची मनां परिवर्तन जातली. कितलोय जाणव्यांचो पंडीत या शास्त्रीय विद्वांस जावं जेजू क्रिस्त उलयल्ल्या बरी ह्या संवसारांत कोणी उलयल्लो ना. ताजें उतर आयकतच लोकांची मनां परिवर्तन जातली. दुसरी संगत जेजू क्रिस्तान म्हळें हांव ह्या संवसाराचो उजवाड म्हणून वय मू. कित्याक सगळी जिणी ताणें पाताक करूं ना. काळो कसो ताजे थंय नातलो देखून ह्या संवसाराच्या लोकांक दैवीक उजवाड तो दिवंक पावलो. आनी तिसरी संगत मोगाळ भावा भयण्यानो खऱ्या देवाची वळख आनी परिचय तुका आनी म्हाका केल्ली कोणें त्याच जेजू क्रिस्तान मोगाळ भावा भयण्यानो. तुमी जाणात जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक येवच्या पयलेंच धर्मशास्त्र मोइजे मुखांतर इस्रायल परजेक दिल्लें वय मू. दिल्लें गे दिवना पूण ती पुरा नियमा कायदे तांकां पाळूंक जाले की जावना. देखून जेजू क्रिस्तांनी येवन एकच एक उलोवणें चुकानासतना पाताक करिनासतना तें धर्मशास्त्र संपूर्ण पाळ्ळें. एकच एक ताजो तिबो वर एक तो चुकोना म्हणटा. अशें ताणें बापाक महिमा दिली. आनी आज मोगाळ बाबा भयण्यानो तोच जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका खऱ्या देवाची वळख करून दिता. खऱ्या देवाक तुवें आनी हांवें कशें मान दिजें विश्वासी रावाजी त्या खऱ्या देवा मुखांतर कशें तुका आनी म्हाका खालतें करीचें म्हणून तोच जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका दाखोवन दितलो. आमी जाणा जेजू क्रिस्ताचें पयलें येणें जालां वय मू. जालां गे जावना खंय तावन जालां भुमी तावन जालां वय मू. दुसरें येणें आसा गी ना. कोणें सांगलां परत येता म्हणून ताणेंच सांगलां वय मू. तरी हें दुसरें येणें आसा म्हणून ताणेंच परत परत सांगलां तर तो येतलो गी येवचो ना. पयलें येणें ताजें कित्याक जाल्लें ह्या खऱ्या देवाची वळख तुका आनी म्हाका करूंक तो आयिल्लो मोगाळ भावा भयण्यानो. दुसरो कांयच उद्देश ना. खऱ्या देवाची वळख तुका आनी म्हाका दिवंक तो आयिल्लो. दुसरें येणें खऱ्या देवाची वळख दिवंक येवचो ना
कोणें ती खऱ्या देवाची वळख घेवंक इन्कार केल्या तांचो नाश करूंक तो येतलो. आयकला मग तुम्ही? मागीर आमी आयकुया आकाश कितें जातलो. आकाशाच्यो शक्त्यो लखतेल्यो, चंद्रीम काळो जातलो, सूर्य काळो जातलो, नखेत्रां इंगळ्या बरी जावन पडटली, ती उजवाड दिवची नात. कोणें खऱ्या बापाची वळख घेतला तांकां मोगाळ भावा भयण्यानो जिवीत लाभतले, आनी कोणें ती वळख घेवंक इन्कार केला तांकां नाश विनाशाक तो दीस जातलो. ह्या विशयांत आमी इल्लें ध्यान करया. जेजूनच म्हणलां उगडापणाचो बूक अवस्वर 3:11 वळयका. रेव्हलेशन चॅप्टर 3:11 कितें म्हणटा? हांव येवचो आसा, तो वेल लागीं पावला. तुजो जैता मुकुट कोणी आपाहारीनाशी तुजे थंय आसा, ते जतनेन सांबाळवर. आमचे थंय कितें आसा ते जतनेन सांबाळीचे खंय. आमी इतलीं वर्सां हांगा देवाचे उतर आयकोन कितें आमी पुंजयला सांगा न्ही. भावार्थ वय मग तो भावार्थ कितें करीचे? तुवें आनी हांवें जतनेन सांबाळून दवरीचे म्हणटा. आनी कांय ना तुज्या लेगीत म्हज्या लेगीत सांबाळूंक. जेजू क्रिस्ताच्या शिसान पावलोन कितें सांबाळिल्लें? म्हजें झूज हांव बरें झुजलां, शेवट पर्यंत हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें ताणें कांय सांबाळूंक ना दुसरें. भावार्थ मात्र तुका नेमका सांबाळूंक आसा. मागीर फाटीं येवन वाचया कोलोसाय चॅप्टर 1:23 ऐका. कोलोसेकारांक बरयलें 15:1-23 वळयका. देखून तोवळ तुमकां लाभल्या सुवार्तेच्या बरवशांतावन पयसरा नासतना तुमच्या भावार्थांत तुमी तीर रावाजे. खंय तीर रावाजे? ह्या संवसारांत तीर रावोंक ना तुका आनी म्हाका. देवाचे उतर आयकोन खऱ्या देवाची वळख घेवन त्या वळखीन त्या सदांच आमी कितें रावाजे? थीर रावाजे. आनी भावार्था विशयां जाता भयणीन आमकां देवाचे उतर दिलें वय मू. तुमी आयकलें मू. कृपा आसा, दया आसा आनी देणी आसात म्हूण ती भावार्था विणें तुवें आनी आपणूंक जायना. ह्या तुजी पिडाच गूण जायचे जाल्यार कितें जायचें तुका? भावार्थ ना जाल्यार पयशे जायचे डॉक्टर लागीं वचाची. भावार्थ आसल्यार पयशांची गरज ना. त्या भावार्थान देव गूण करता तुका आनी म्हाका मात्र न्ही. आनी एक कितें म्हणटात मेन उतर कितें गे म्हळ्यार ह्या भावार्था वरवीं मोगाळ भावा भयणीन तुका आनी म्हाका कितें जाणा जाता? सुवार्ते वरवीं तुका आनी म्हाका कितें कळीत करता की म्हळ्यार देव तूं पातकी न्हय, तुका बक्षिला. तूं गुलाम न्हय, तुका सोडयला. तूं मरण पावतलो न्हय, तूं जिविताक भितर इकतलो. हें तुका आनी म्हाका सुवार्ता शिकयता. सांगलें की सांगो ना? तुमी आयकलें मग? तूं पातकी न्हय, तुका बक्षिला. सुवार्ता म्हळ्यार कशी? बरी खबर वय मग. ती संतोशाची बरी खबर. ती तुका आनी म्हाका दुकानांत घालिना. तूं पातकी, तूं मोरताय, तूं खोटो हें म्हणना सुवार्ता. सुवार्ता तुका संतोशाक हाडटा. तूं पातकी न्हय, तुका बक्षिला. तूं मरण पावचो न्हय, तूं जियेताय. या तूं गुलामपणान न्हय, तुका सोडयला म्हणजे सुवार्ता तुका आनी म्हाका शिकयता की शिकयना? ह्या भावार्थान तुवें आनी थीर रावाजी खंय. उगडापणाचो बूक अवस्वर 22:7 वळ वाच. रेव्हलेशन चॅप्टर 22:7 वाच. परत्यान ऐका जेजू कितें म्हणटा. उगडास दवर, हांव बेगीनच येतलो. ह्या पुस्तकांतल्या प्रवाद्याच्या संदेशाक पाळो दिता तो मनीस बागी. कितें उगडास दवरीची? कोणाक कितलें रीण दिलां, लोन दिलां तो उगडास गेल्यार ओडना. पूण एक उगडास आसूं दी. म्हजो स्वामी परत देवाचो पूत परत येतलो. हें उगडास दवरा म्हणटा सुवार्ता आयकतल्यांक. ह्या ती परगट करतल्यांक, ह्या संवसारांत देवाच्या भुरग्यांक जावन जियेतल्यांक. परत्यान तांचो 12 वळयका 12 वास. पळय, हांव बेगीनच येतलो आनी येताना हर एकल्याक ताच्या करण्या प्रमाणे फावो आसलेले इनाम हाडटलो. कितल्या फावटी आयकले तुमी येता येता म्हूण? 3 फावटी आयकले वय मग. आयलो गी येवना. आतां तुमी चिंता तुमचो एक सैरो घरा 10 वरार येता म्हणलें येवना. 11 जालीं, 2 जालीं, 3 वरां पर्यंत येवना. तुमी मागीर कशें उलयता? तुमचें उलोवणें कशें जाता? ओ खंय येता आनी निंगी येता येता म्हणटा वो आनी खंय येता वो येवचो ना बा म्हणून ताज्या विशयान आमी येदोळ पर्यंत मोगान राखून आसल्या. आतां त्याच व्यक्ती विशयांत आमी कितें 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 उलोवंक सुरू करता वय मू. ह्या संवसाराचो लोकय तसोच उलोवंक सुरू करता. खंय वो येता म्हणलो खंय आसा वो आणखी येवना. ऐका पेद्रूचें 2 पत्र अवस्वर 3:34 वळ ऐका.
आज आमी आयकलां मतीभ्रश्ट जायनाकात बऱ्या सालीचे जाया जाल्यार देवाचे उतर अशें म्हणटा जाल्यार थोडे मतीभ्रश्ट जातले आनी ह्या सोम्यांच्या येण्या विशयान विरोध उलयतले म्हणटा. 2 Peter chapter 3 verse 4 वायका. ते उरली ताच्या येण्याची बसवणी आमचे पूर्वज मरून गेले तेन्ना तावनी सगळे तशेंच चलता आनी संवसाराच्या आरंभात तावनी तशेंच. कशें उलयतात आमचे पूर्वज मरून गेले म्हळ्यार अब्राहम मेलो तो खंय आयला पाटी, इजाक मेलो तो खंय आयला पाटी, जाकोब मेलो तो खंय पाटी आयला, मोइजे मेलो अशे जायते मेले ते खंय पाटी आयल्यात आनी वय पाटी येवन सोना. आनी हे उलयतले कोण कोण उलयतले आमीच दुसरे कोणी न्ही. हे इगर्जेक वेतले, हे मिसाक वेतले, हे रेतीरीक वेतले, हे देवाचे उतर आयकतले, भावार्थी पवित्र नितीवंत मनीसच उलयतले, दुसरो लोक उलयना. हिंदुवांच्या लोकांक कळीत वरेक ना. आतां वो परत्यान येता म्हूण जेजू कळीत आसाय, आमी कळीत आसल्यानीच उलोवचें. आमकां इगर्ज कित्याक जाय जी एक काजार जावंक आनी एक पुरूंक दुसऱ्याक थोडी. तो येवन दी बसोन आमकां कितें पडून गेला. असले आसात मोगाळ भावा भयणीनो मतीभ्रश्ट जाल्लीं. आतां आमी आयकलां न्ही गी आमी मतीभ्रश्ट जावंक नजो म्हणून आमच्या साली वरवीं आमी मतीभ्रश्ट, आमच्या उलोवण्या वरवीं आमी मतीभ्रश्ट जाता. पळया लोक उलयता जाल्यार सोमींचे एक उतर सांगता तांदूस नवी वळयका. 9 कितें म्हणटा लोक उलयता तोंडाक आयिल्ल्या बरी उलयता पूण सोमी कितें म्हणटा. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यार सोमी आपली बासवणी पालोवंक घळाय करिना. कसली बासवणी हांव येता हांव येतलो म्हणची बासवणी पळोवंक सोमी गळाय करिना. सोम्यांक बरो उडास आसा पूण तुमचे लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता. तुमचे लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता. तुमचे मदें कोणूच ना जायनाये बागार सोमेस्तानी आपणा ते परतिजे म्हूण ताची अपेक्षा. ना जायनाये न्ही नाश जायनाये म्हणून आमचे मध्ये कोणे ना आमी सगळीं जातालें एक दीस वय की न्ही. हर एक दीस आमकां आयकोंक मेळटा संवसारान तो ना जालो वो ना जालो म्हणून. पण नास आमचो आत्म्याचो नास जायनाये म्हणून मोगाळ भावा भयण्यानो. कित्याक जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका खऱ्या देवाची वळख दितना आमी घेवंक इन्कार केल्यार सोम्याचे दुसरे येणे जाल्यार कितें जातलें तुजो आनी म्हजो नास जातलो. कित्याक वेळ करता आनी कितें टायम दिता आज नाका फाल्यां येता म्हण जेजूचो चिंता कित्याक म्हळ्यार आमी कोणेय नास जावंक नजो. ह्या खातीर आमी आतां इल्लेशे मागीर फाटी ह्या संदेशाक येवया. जुवांचो वांजेला वसोर 8:32 वळ कितें म्हणटा. जॉन चॅप्टर 8 verse 32 जेजून कितें म्हटलें. तुमी 7 जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दितले. संपूर्ण सत कोण बाप मोगाळ भावा भयण्यान. संपूर्ण सत कोण बाप संपूर्ण सत. तुमी जाणात समार्याची स्त्री जेजू क्रिस्ताक मेळटा वय मू समारिया गांवांत आनी जेजूक ती कितें म्हणटा आमी आराधन करूंक दोंगराक वेता, आमी आराधन करूंक जेरुजलमाक वेता, आमी आराधन करता मागणें करता म्हणटा. त्या जाल्यार जेजू तिका म्हणटा बाये तुजें आराधन देवाक नाका. देवाक कोण जाय जे आत्म्यान आनी सतान आराधन करतले. आराधक कोणाक जाय जे तुजे कुशे प्रमाणे तूं खंय वचोंक पुरो. कालच्या शिकवणेंत ती फादर जेरीन सांगलां तूं दोंगराक वचोंक पुरो. आतां दोंगर म्हळ्यार हांगा पुणक्षेत्रां अन्य जातीचे दोंगराक वतात ते दोंगर न्ही आमकां दोंगर म्हळ्यार पुणक्षेत्रां. आमी जायते दोंगर माडोवन माडोवन हांगा बसले वय मू. आतां आमी माडोवचे सोडल्यात. समार्याची स्त्री तशेंच म्हणटा. जेजू म्हणटा आत्म्यान आनी सतान आराधन करतले मात्र बापाक जाय जे. दुसरे कोणी जेरुजलमाक वेतेले नाका, दोंगराक वेतेले देवाक नाकात. आतां आत्मा म्हणल्यार कोण देव म्हणल्यार आत्मो. सत म्हणल्यार कोण बाप म्हणल्यार सत मोगाळ भावा भयण्यानो. तुमी जाणात स्टेफनाक जिवेशी मारलो वय मू. कित्याक ताका जिवेशी मारलो म्हाका सांगा. पातोर मारून ताका जिवेशी मारलो. कित्याक जिवेशी मारलो तो सत उलयलो मोगाळ भावा भयण्यानो. सत उलयल्ल्या खातीर ताका जिवेशी मारलो. आनी कितें सत उलयलो तो सगळो चॅप्टर तुमी वाचल्यार तुमकां कळटा. ताणें सांगलें एक सत तुमी मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी देव वस्ती करिना म्हणजे सत तो उलयल्लो. आतां मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी देव वस्ती करिना म्हणटाना लोक मागीर देवाळाक वेता गी. देवाळाक वचना जाल्यार तांचे बिजनेस चलता गी. ह्या खातीर ताका लगाड काडलो. मोगाळ भावा भयणीनो तुमी पळया खंयसर पडकेरी सुवार्ता परगट जाता थंय लाखांनी लोक आसा. कसली सुवार्ता
ಆಶೀರ್ವಾದ ಆಶೀರ್ವಾದ, ವಾಗ್ದಾನ ವಾಗ್ದಾನ ಇದೆ, ವಾಗ್ದಾನ ಇದೆ, ದಿನದ ವಾಗ್ದಾನ, ವಾರದ ವಾಗ್ದಾನ, ತಿಂಗಳಿನ ವಾಗ್ದಾನ, ವಾರ್ಷಿಕ ವಾಗ್ದಾನ, ಆಶೀರ್ವಾದ आशीर्वाद म्हणल्याकडे लोकांची रास पडला. ते लोकांक बेश्टयनात, तिदविनात, चुकी दाखोवन दिनात. या देवा विरोध गेल्या शिरापा विशांती ते कळीत करिनात. खाली आशीर्वादा, खाली आशीर्वादा. स्टेपना बरी कोणी सत उलयता ताका पत्रांनी मारून जिवेशी मारतात. खऱ्या देवाची वळख कोणी करून दिता ताका पत्रांनी जिवेशी मारतले. हांगा जेजू म्हणटा खऱ्या देवाक बापाक वळखाल्यार तुमकां सुटका आसा, जिवीत आसा. आत्मा म्हणलेल्या देवाक वळखा, खऱ्या बापाक वळखा, तुमकां जिवीत आसा. मोगाळ भावा भयणानो, किर्तनाचो बूक अवस्वर 100 तिसरी वळख, साम 100:3 वास कितें म्हणटा. सर्वेस्वर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात, ताचे अधीन आमी आसा. कोणाची तुका वळख असल्यार मात्र ताचो मोग करूंक जाता. वय मू वय की न्ही. वळख नासलो तुज्या कुशीन गेल्यार तूं मोग करताय गी ना, खंडीत जायना. तुमकां सायकल माडोवंक येता गी. तुमी जाणात सायकल सोडतना आमकां कोणी दोनी कुशीलान धरतात. वय मू आड पडनासतना ताणी कितले आमकां धरन सायकल शिकयल्यार बॅलन्स शिकोवंक जाता गी आमकां ना. बॅलन्स आमी ओन करीची, खुद्द करीची. हांव कितली तुमकां देवाची वळख दिवंक पुरो, पूण तुमकां मोग करूंक म्हाका शिकोवंक जायना. मोग तुमच्या काळजांनी खुद्द करीची. हांवें ह्या फादर जेरीन ह्या भावानी आमी तुमकां वळख दिवेत, पूण ताचो मोग तुमच्या काळजांत भरूंक कशें सायकल आमकां हेरांनी शिकोवयेत, पूण ते बॅलन्स शिकोवंक तुका 10 वर्सां शिकयल्यार ते बॅलन्स कळना तुका शिकोवंक जायना. खऱ्या देवाची वळख घेया म्हणटा. एक पटी मोगाळ भावा भयणीनो, ताची वळख जाल्यार आमी ताका सोडवेता वंगी. कालच्या शिकवणे दी फादर जेरीन सांगला, कोण तुम्ही काल आयल्या आनी तुमी आयकला. कितें सांगलां? खऱ्या देवाक वळखूंक, ताका मान करूंक, ताका महिमा दिवंक आनी ताची स्तुती करूंक तुमकां दुबाव नाका म्हणला. तुका सगळें गोत्तू आसा म्हणून ओत्तू दिनाका म्हणला. गोत्तू आसा म्हणून ओत्तू दिनाका. कित्याक तुवें पत्त्याल्लो खरो देव न्हय. तूं कोणाक चिंतून आसाय तो खरो देव न्हय. खरो देवच म्हणटा तो मात्र खरो देव. मोगाळ भावा भयणानो, देवान सांगला न्ही की जो आसा तो तुवें आसा केल्लो न्हय. तूं दुसऱ्या एका देवाक चिंतूंक पुरो, पूण तो आसा तोच आसतलो. तुवें बदलिल्या वरवीं तो बदलाना, हांवें बदलिल्या वरवीं तो बदलाना. खऱ्या देवाची वळख घ्या. आनी एक पडी तुका आनी म्हाका वळख जाली जाल्यार आमी ताका सोडवेता वंगी, खंडीत सोडूं वचना. ऐकात तातूंच किर्तनाचो बूक अवस्वर 113 तातूंत 5वी वळ वाच बाय. 113:5 वाच. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आमच्या देवा सारको, सर्वेस्परा सारको सर्ग आनी भूमी रचलेल्या देवा सारको कोणी आसा गी? आसा गी. जायत्या प्रवाद्या मुखांतर देवान एक सवाल केला, कोणी आसा जाल्यार मुखार येवं दी म्हटला. ताज्या दुतां पैकी, ताज्या पुतां पैकी कोणी आसल्यार मुखार येवं दी म्हटला. सवाल घाला मोगाळ भावा भयणानो. देवाचे सवाल आसा बायबलान. म्हजे सारको कोणी आसल्यार मुखार येवं दी म्हटला. कोणाय की जायना वसोवंक. दुतां मदें पुतां मदें वरेक वसोवंक जायना. सवाल ताजें सर्ग आनी संसार आसतलो, सर्वेस्पर देव सवाल घालता. आनी कालच्या शिकवण्यांत फादर जेरीन तुका आनी म्हाका सांगला, अब्राहम मोगाळ भावा भयणीनो, देवाक ताणें पळोवंक ना. देवाचो ताळो आयकून ताणें पाटलाव केल्लो. वय मू अब्राहमाच्या की चड तूं आनी हांव भागी म्हूण काल फादर जेरीन सांगला. कित्याक म्हळ्यार ताजे क्लास पुतान तुका आनी म्हाका देवाचो गूण कितें, स्वभाव कितें, मन कितें म्हूण कळीत केलां हें करूं ना. अब्राहमाक ताळो मात्र आयकल्लो. आज देवाचें मन कितें, गूण कितें, ताचो स्वभाव कितें, आज तुका आनी म्हाका सगळें कळीत केलां. कोणें कळीत केलां? हें एक पटी तुका कळीत जाल्यार त्या खऱ्या देवाक तूं सोडून वचना. हांव सोडून वचना. तुका खऱ्या देवाची वळख जाला जाल्यार आमचो दिवंगत देवादीन सर अब्दुल कलाम, तुमी वळखला वय मू, अब्दुल कलाम राष्ट्रपती, ताणें सांगिल्लें एक उतार त्या देळा मरच्या पयलें. म्हणल्यार आमी आतां सकाळीं उठता वय मू, उठल्यार थोडी उठता थोडी उठनात. उठल्यार आमी पयल्या देवाक अर्गां दिता वय मू. अर्गां दिवन इल्लें मागणें करना, उठयल्या खातीर अर्गां दिवन 5 उतरां आमी आमकांच सांगून घेवचें खंय. 5 उतरां आमी आमकांच सांगून घेवचें खंय. अब्दुल कलामान सांगिल्लें. पयलें उतार, आय एम द बेस्ट. हांव बरो.
दुसरें आय कॅन डू इट. आतां मस्त कामां असतात वय मू त्या दिसाची तुका म्हज्या लगीन जातली आनी हांव खंडीत ती कामां करतलो. आय कॅन डू इट. तिसरें गॉड इज ऑलवेज वीथ मी. हांव केदाळा कामां करता. सर पदवेदार बळवंत देव म्हज्या सांगात आसा जाल्यार हर एक काम हांव करता. आतां तो आसा जाल्यार ताजी वळख आसूंक जाय की नाका. वळख केल्यार मात्र आमी ताजे सांगात आसूंक जाता. आनी चवथें उतर आय एम द विन्नर. आय एम द हांव सलवा ना. हांव जैत्यवंत परिवारांतलो आनी हर एक कामान सगळो दीस हांव जिखतलो. कितें म्हणाजे आमी बॉर्न विन्नरच वय मू. आमी बॉर्न विन्नरच. आमी सुमार जाणांक थंयच रावून आमी भायर येयल्ले मनीस. तितले इजी ना आमी. आमच्या की पयलीं येवंक आसले जाल्यार आमी जाकोबा परस काही उणें गी. जाकोबान व्हडल्या भावाचो पांयदार रावून तो पयलो येवना गी. तशें ताजें बरोवन घाला हिस्ट्री आमची बरोवन घालूं ना. आय एम द विन्नर. आनी पांचवें उतर टुडे इज माय डे. आयचो दीस म्हजो आनी सरेस पर्यंत म्हजे खातीर आसला. ही 5 उतरां सांगून आमी भायर सराचे खंय. हांव चिंता ताणें सांगून भायर सरलो कितलो सक्सेस तो न्ही गी. वय गे न्ही. कितलो तो एक मोगळ भाव म्हणून ना ग्रेस्क्याचे आशा ना पयशांची आशा ना दुडवाची आशा ना ताका बँक बॅलन्स ना ताच्या नांवाचे जागे बंगले काही ना. कितें जाणवय आसलो तो लोकां खातीर देशा खातीर वांटून गेलो. काही करूं ना ताणें. खऱ्या देवाची वळख तुका आनी म्हाका जाता ना. ही उतरां सांगून आमी त्या उतरांत जियेता. आमकां संवसाराची भिरांत ना. पळया जेजू जावन आयकया तो जेजू कसो खऱ्या देवाक मान करता. पळया लुकाचो एवांजेल वचर 18-19 वळयका जेजू कितें म्हणटा. लूक चॅप्टर 18:19 ऐका कितें म्हणटा जेजू. जेजून ताका जाप दिली म्हाका बरो म्हूण कित्याक म्हणटाय. बरो म्हणलो एकलोच देव. तुमकां बाबा विजयान सकाळी एक उतार सांगले उगडास आसा गी. तुमीच उगडास कर सांगा पळय. ताणें एक उतार सांगले जेजू विशांत. तुम्ही उगडास कर सांगा. हल्ली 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 इल्ली इल्ली ते नाही. हल्ली हल्ली नाही. जेजू विशांत ते नाही दुसरें हांव उगडास करता. ताणें सलमाव रायाच्या जाणवा विशयान तो उलयलो वय मो. सलमाव राया प्रास वर्तो जाणव्यान कोणी ना. शेबाची राणी अर्दो संवसार सोदून ताजी जाणवां आयकूंक आयिल्ली म्हणून वय मो. उपरांत ताणें वाचचें नाका हें उतार मॅथ्यू 12:42 आमकां काण दिलें. कितें म्हणलें ताज्या प्रास वर्तो एकलो कोण तो जेजू वय मो. सलमा प्रास वर्तो आसा म्हूण जेजू सांगलें वय मो. आतां जेजू प्रास वर्तो एकलो आसा म्हूण जेजू खुद्द ताजी वळख करून दिता. म्हजे प्रास वर्तो म्हजो बाप. म्हजे प्रास वर्तो तो बरो. जेजू पाडगी सांगा पाडगी तो. जेजू पाड न्ही तो बरोच. ताज्या उलोवण्यान तो केदींच चुकोवन पडोंक ना. ताजी जीण भर ताणें पाताक करूंक ना. सैतानाच्या देंवचाराच्या खंयच्याच ताळण्यांक तो भुलोवंक ना. आमी सोडी आमी म्हणी ताजे भक्त न्ही गे. आमी ताजे भुरगीं म्हण जाय आमी भक्ता. जेजू विशांत विरोधी उलयलात वय मो. शास्त्री फारीजेव तांचे उलोवणें कशें आसलें जेजू विशांत. सोम्या तूं खरेंच सत्वादी म्हूण आमी जाणाव म्हणलें वय मो. ताज्या विरोध्यांनी दुस्मानांनी ताका म्हणलें तूं सत्वादी तुजें तें सत आसा म्हूण आमी जाणाव. ताका धरूंक आयिल्ले थोडे वय मो. धरूंक आयिल्ल्यांनी कितें म्हणलें. धरूंक आयिल्ले धरिनासतना पाटींग गेले न्ही गे. त्या मुखेल्यांक वचून ताणें कितें सांगलें. ओ मनीस उलयल्ल्या बरी आज पर्यंत कोणी ताच्या विरोध्यांनी साक्ष दिली. मोगाळ भावा भयण्यानो ताच्या विरोध्यांनी साक्ष दिली. जाल्यार हांगा जेजू म्हणटा म्हजे प्रास बरो एकलो सर पदवेदार देवा म्हाका पूण बरो म्हणचे धैर्य जेजून घेवना. म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय तो बरो. म्हाका कित्याक जाणवाय आसा म्हणजे म्हजे प्रास चड ताज्या लागीं आसा. नाही माथ्या वाचो एवांजेल वचवर 4:10-11 वाच. मॅथ्यू चॅप्टर 10:11 आनी 10 आनी 11 वाच. माथ्या वाचा एवांजेलांत वाच थंय सारकें आमकां मेळटा. तेदवा जेजून म्हणलें चल हांगाचो सैताना. चल हांगाचो सैताना. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर. ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. तितल्यार देवसार ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. आज तुमी जाणात मोगाळ बाबडीनो सगळो संवसार जेजूचे आराधन करना आसा वय मू. वय की न्ही. जेजून खंय म्हणी ह्या संवसारांतल्या लोकांक जावं ह्या सैतानाक जावं सांगिल्लें आसा की म्हजें आराधन करा म्हणून. सांगो ना जेजून सांगो ना.
ताणे म्हळ्यार सरस्वतीची एकल्याची आराधना कर, ताजी एकल्याची मात्र सेवा करा. सामार्याच्या स्त्रियेक ताणें तांचें म्हणलें, आत्म्यान आनी सताने आराधना करतले खरे आराधक बापाक जायजे, आत्मोय बाप सती बाप ताजे आराधना करतले जायजे. मोगाळ भावा भयण्यानो, तो म्हणटा म्हजें आराधना करा म्हणटा आनी खंय सरी सांगोना, खंय सांगोना. आज सगळो संवसार ताजें आराधना करना आसा. ताणें सैतानाक वरेक सांगोना म्हजें आराधना करनाका, म्हजी सेवा करनाका. कित्याक हांव खुद्द आयला म्हज्या बापाची सेवा करूंक, हांव खुद्द आयला म्हज्या बापाचें आराधना करूंक. आयच्या वाचपान तुमी आयकोना की जुवांचो वांजेला वसवार 6 वळ 50 आनी 7. मोगाळ भावा भयण्यानो, खंयचोय पूत बापा आई वरवीं जियेता देखून खंयचोय बापाय पुता वरवीं जियेना. जेजूस म्हणटा जॉन चॅप्टर 6:57 कितें म्हणटा, जेजू कितें म्हणटा, जशे जिवंत बापान म्हाका धाडला, जशे जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता, आनी बापा वरवींच. तुम्ही संवसारी संगतींत धरा या आत्मीक संगतींत धरा, खंयचोय बापाय पुता वरवीं जियेना, बापाय वरवीं पूत जियेता. हांगा जेजू खुद्द म्हणटा जिवीत म्हज्या लागीं ना, बापा लागीं जिवीत आसा, बापान म्हाका जिवीत दिला देखून हांव जियेता म्हणटा. कोणे जिवीत दिला? बापान म्हाका जीव दिला, जेजून म्हजो मोग केला. बाप जीव दिता आनी तो जीव सांबाळता जेजू तुजो आनी म्हजो. ना सैतानाच्या हातांत ना देवचाराच्या हातांत खंयच्याय वायटांत पडोवंक तो जीव सोडिना. आमी बापाक ताणें दिल्ली वळख घेवन त्या वळखीन तुवें आनी हांवें जियेताना मोगाळ बाबा भयणानो, ती वळख घेवन तुवें आनी हांवें जियेताना. पूण तुमी जाणात जेजूचो शीस जुवांव आसलो, मोगाचो शीस. ह्या जुवांक जेजू देवदूता मुखांतर एक उगडापण करता, एक रिवेलेशन दिता. ह्या रिवेलेशनांत ह्या उगडापणांत तो देवदूत जुवांव कितें म्हणटा ऐका. 22वी वळ उगडापणाचो बूक वस्वर 22वी वळ 13वी वळ ऐका. उगडापणाचो बूक वस्वर 22 13वी वळ वाच. हांव आल्फा आनी ओमेगा, पयलो आनी निमाणो, आरंभ आनी अंत. आता तिन्ही उतरांचो अर्थ एकच वय मू. अल्फा आनी ओमेगा, पयलो निमाणो, आरंभ आनी अंत. आता आरंभ आनी अंत तिन्ही उतरां एकच. आरंभ म्हणटाना मोगाळ भावा भयण्यानो, ही पृथ्वेचो आरंभ जेजू थावन जाला, ह्या सृश्टेचो आरंभ जेजू थावन जाला. अंत म्हणल्यार दुसऱ्या येण्या वेळार ह्या पृथ्वेचो सृश्टेचो अंती जेजू मुखांतर जातलो. समजाता की ह्या खातीर आमी देवाचें उतर आयकुया. हेब्र्या मागीर हांगा पाठयेवन वाच. हेब्र्यांक बरयल्लें पत्र वस्वर 1 दुसरी वळ ऐका. ही सगळी सृश्टीचें मूळ कारण जेजू, जेजू वरवीं ती स्थापीत जाला म्हणटा, रचना जाला म्हणटा. हिब्रू चॅप्टर 1:2 ऐका. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला. हाका ताणें सगळ्यांचो वरिसदार नेमला. हाचेच मरिफात ताणें पयलीं सगळी सृश्टी रचली. हाचे मरिफात ताणें सगळी सृश्टेचो आरंभ जेजू, सगळी सृश्टी ताजे मुखांतर ताणें रचला. जुवांचो वांजेला वस्वर 1 तिसरी वळ ऐका. थंयसर म्हणटा हर एक रचना जेजू विणे आयिल्ली ना त्या संवसारांत, हर एक रचना जेजू थावन जाला. जॉन चॅप्टर 1:3 वाच. सर्व वस्तू ताचे मरिफात म्हणजे जेजू मरिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. आता सगळें रचन जाला कोणा मुखांतर? ह्या पृथ्वेचो सृश्टेचो सर्व जिव्यांचो आरंभ जेजू. पूण ह्या पृथ्वेचो सृश्टेचो सर्व जिव्यांचो म्हणजे देवाक वळखनातल्यांचो अंती ह्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर जातलो. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 24 वळ 20 आनी 9 आनी 30 ऐका. मॅथ्यू 24:29 आनी 30. पळया दुसरें येणें जावच्या वेळार कशें ह्या पृथ्वेचो सृश्टेचो जिव्यांचो कसो नाश जातलो. पळया अंत ताजे वरवींच जातलो. त्या दिसाचे संकश्ट काबार जाल्लेंच सूर्याक कळबान पडतली. सूर्याक कळबान पडटली म्हणजे सूर्य काळो जातलो, इंगळ्या बरी जातलो. चंद्र उजवाड दिवचो आनी चंद्र उजवाड दिवचो ना. नखेत्रां मळबातावन सकला पडटली. आनी नखेत्रां मळबातावन आसा गे मगे सृश्टी, आसा गे रचना.
कोणागे उजवाड आसा गी वारें आसा गी जेवंक आसा गी खावंक आसा गी आतां सूर्य चलता वय मू चल्लो नासा गी ना आतां बरें ती 6 वरार बुडता वचोन वय मू कोणी म्हणे ताका सांगतात गी अळे रे 6 वरां जाली वचोन बुड म्हणटात गी चंद्रिमांक कोणी सांगतात अळे रे 11 वरां जाली भायर ये म्हणटात गी तुमचे आमास पुनव सांगल्यार तो आयकता गी पळया येदोळ पर्यंत त्या देवाचे निर्मोणे तो आयकोन चलोन आसा सूर्य जावं दी चंद्रीप जावं दी नखेत्रां जावं दी पण एक काळ येतलो आपल्या पुता मुखांतर कितें सृश्टी केल्ली आपल्या पुता मुखांतरच त्या सृश्टेचो तो अंत करतलो मोगाळ भावा भयणान आनी हाज्या मोदें तुवें हांवें खऱ्या देवाची बापाची वळख घेतला तर आमी खंडीत भागी आमी निजायकी भागी कोणें खऱ्या देवाची वळख घेतला बापाक वळखलान पळया तांकां सूर्य काळो जावचो ना चंद्रीम काळपण जावचो ना नखेत्रां पडची ना शाश्वत ती ह्या पृथ्वीर जियेतली आमी भिवची गरज ना कोणें खऱ्या देवाची वळख घेतला सतांत जियेता ताणी भिवची गरज ना मुखार सांगता न्ही ऐका आनी अंतराळाच्यो सक्तीस लगतल्यो अंतराळाच्यो पुरा सत्य लगतल्यो तेदवा आकाशी मनशा पुताचो गुर्त दिसतलो पळया कोण दिसतलो तेदना स्वामी जेजू क्रिस्त हांव येतलो म्हणटलो त्या दीस तुमकां राखोन आसल्ल्यांक चाल बश्ट करिनासतना मती भ्रश्ट जायनासतना खलतेपणान सोंसणेकायन आजी फादर जेरीन सांगला आमी मती भ्रश्ट जावचे न्हय आमी सादी भोळी जायची कितें जायची सादी आनी भोळी वयतो येतलो म्हज्या बऱ्या जिणेचें फळ म्हाका हाडटलो आनी म्हाका आशिर्वाद घालतलो म्हजो आत्मो देवाक वळखतलो हें राखोन रावल्यांक मोगाळ बाबून आमकां भिरांत ना कोणाक त्या दळा विळाप मुखार वास तो वूल संवसारांतल्यो सर्व परजां विळाप करतली कोणी कोण आतां वळख दितना पळया कोणाक न्हिदोन पडतात ओ कालें उलयता हाजें म्हाका नाका ओ फादर जेरी ओ कांय संवसारांत नांगी खंय तावन आयला ओ कितें सभेंत नांगी धर्मांत नांगी संवसारांत नांगी आसा उलयतात पळया मोगाळ बाबडीनो तांकां थिरें आसचें ना सिरी चुकतेली त्या वेळार पण तुमचे बरी खालती जावन सादी बोळी जावन आयकोन देवाची जाणवाय जोड घेवन आत्मे संतोशान भरतात पळया आमी भिवची गरज खंडीत ना गर्वान हंकारान ग्रेस्कायन मतीभ्रश्ट जाल्ल्यांक एक वेळ येतलो पूण तुका आनी म्हाका आमी सोंसणेक जावंक आसा ते दळ पर्यंत आनी मुखार आनी मनशा पुताक व्हड पदवेन आनी महिमेन अंतराळाच्या कुपांचेर येता ताका देखतल्यो कोणें ताका महिमा दिला कोणें सत मानला विश्वास दवरला ते ताका देखतल्यो देखून हांव आरंभ आनी अंत म्हणल्यार त्या उतराचो अर्थ वो ताजे वरवीं आरंभ ताजे वरवीं अंत मुखार आतां वचून परत्यान वाचती 22वी वळ हांव अल्फा आनी ओमेगा 22 आनी 13वी वळ हांव अल्फा आनी ओमेगा पयलो आनी निमाणो आरंभ आनी अंत जे कितें पुता मुखांतर बापान तयार केलां सृश्टी केलां ते पुता मुखांतर एक दीस अंत करतलो ताज्या मदें पुताक ताणें बापाची वळख दिवंक धाडिल्ली कोणें वळख घेतला मोगाळ भावा भयणीनो ताणी भिवची गरज ना आमी नखेत्रां बरी परजळटले म्हणटा देवाचें उतर आमी भिवची गरज ना कितें देवाचें उतर तूं सत मानताय आपल्या पुता मुखांतर तो उलयला वळख दिला हें सत मानताय आमी नखेत्रां बरी परजळटले हांव सुर्या बरी चंद्रिमा बरी नखेत्रां बरी आमकां काळपण पडची ना देवाची वळख नासलेल्यांक देव भिरांत नासलेल्यांक आपली साल बश्ट केल्या मतीभ्रश्टांक मात्र तें घडटलें देखून बाप आपलो अधिकार कोणायकी सोडिना म्हणटा दमदाची कृत्य वासवारी 1:8 वळ ऐका Acts chapter 1 verse 8 ऐका पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना सॉरी भैया वयली वळ वाच तांतू 7 वाच पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हणलें बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय पळया एक संसारी बापाय आसा एक आमचो आत्मीक बापाय सर्गीचो बापाय आसा वय मू संसारी बापायचो स्वंत अधिकार एक दीस पुताक मेळटा कित्याक म्हळ्यार संसारी बापायक मरण आसा वय मू तो मरता की मरना पूण सर्गीचो बापाय देव म्हळ्यार आत्मो तो मरण आसा कित्याक देखून सर्गीच्या बापायचो स्वंत अधिकार तो कोणाकी सोडून दिना ताज्याच हातान तो ताज्या मुठी भितर तो खंयच्याय देवदूतांक ह्या पुतांक तो सोडून दिना आनी जेजू खुद्द म्हणटा हो अधिकार समजून घेवचें काम कोणायचें न्हय ते बापाचें एकल्याचें म्हणटा
मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 46 वाच. जेजूच म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 46 वाच. जेजू कितें म्हणटा? आपलो धनी घरा पाटी येताना आपले काम कर ना ते मागीर वाच. 36 वाच पयलें. 36 वाच. पूण तो दीस आनी ती घडी केदाला येतली म्हूण हे बापाक एकल्या शिवाय कोणाकच सर्गींच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. कोण म्हणटा उतराई? बापाचो स्वंत अधिकार, बापाची थोडी योजना ना देवाच्या दुतांक या स्वंत पुताक लेगून कळीत ना. बाप आपलो अधिकार मोगाळ भावा भयण्यानो, पुतान PhD केला जावंक पुरो, बाप अनपड जावंक पुरो, PhD केल्ल्या पुताक अनपड बापाच्या सवालांक जाप दिवंक केरनागी जायना. संवसारी रितीन PhD केल्लो पूत अनपड बापायक केरनाय बापाय मोगा जाणें जिकोंक जायना पुतान. हांगा देव खुद्द म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार पयलें येणें जेजू स्वंत अधिकारान येयल्लो की बापान ताका धाडिल्लें. बापान ताका धाडिल्लें. मागीर पाटयो जॉन चॅप्टर 8 वर्स 42 ताज्या स्वंत अधिकारान तो पयलें येवना, स्वंत अधिकारांत उपरांत ताका येवंक ना. बापान धाडल्यार मात्र जेजूक येवंक. ती वेळ आनी ती घडी कोणाच्या हातांत ना, ती बापाच्या हातांत आसा म्हणटा. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 42 वाच पयलें. जेजून तांकां सांगलें, जेजू म्हणटा देव तुमचो बाप जालो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करतल्या आसल्यार. कित्याक हांव देवा थावनूच भायर सरला. हांव देवा थावनूच भायर सरला आनी आयलां. म्हजे सक्तीस हांव येवंक ना. म्हज्या सक्तेन हांव येवंक ना. बागार ताणें म्हाका धाडला. कोणें म्हाका धाडला? देखून देव मनीस जावन ह्या संवसाराक येवना, देवाचो पूत मनीस जावन ह्या संवसाराक आयला. देव मनीस जावन ह्या संवसाराक येवना. देव ताच्या जाग्यार आसा. एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट देव. तुमकां दाखल्या खातीर एक उतार सांगता. देव ह्या संवसारांत मनीस जावन आयलो म्हूण चिंता. आतां जेजू मनीस जालो वय मू, देव तो वय मू, वय की न्ही. 30 आनी 3 वर्सां सरकार देव नातुल्लो गी? सर्ग खाली आसलो गी? उलय न्ही. सरकार देव आसा की ना? सरकार देव आसा म्हूण मोरी माई खुद्द सांगता. लूक चॅप्टर 1 वर्स 47 ऐका. लुकास एवांजेल वाचोरी 1 वळ 40 आनी 7 मोरी कितें म्हणटा पळय. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. तिजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो आनी म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारो खाते संतोषान उठता. ह्या वेळार जेजू खंय आसा सांगा? तिच्या गर्भांत आसा. 2 देव नात, एकच देव आसचो. जर देव मनीस जावन संवसारांत देवलो जाल्यार 30 आनी 3 वर्सां सरकार देव ना. हांगा जेजू क्रिस्त मरियेच्या गर्भांत आसा आनी मरी खुद्द म्हणटा म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो म्हज्या देवा थंय. मोगाळ भावा भयणीनो, देवाचो पूत मनीस जावन आज ब्रदर विजयानी आमकां सकाळी काण दिलें देवाचो. तर परमोन्नत देवाचो पूत तो मनीस जावन आयिल्लो. आनी जेजू खुद्द म्हणटा पयलें येणें मनीस जावचें न्हय जेजूचें, बापाची खुशी ती. आनी दुसरें येणें तें जेजूक खुद्द कळीत ना. केदळा बाप धाडटलो त्या दळा तो येतलो. ताज्या स्वंत अधिकारान तो येवचो ना. आनी हो अधिकार ना पुतांक ना देवदूतांक कोणाकच ताणें दिवंक ना. आतां फाटीं वचून ती वळवास. कित्याक जेजू खुद्द म्हणटा तसो म्हणटा. फाटीं वचून आतां पयले वाचलेली वळवास 24 वर्स 36 मॅथ्यू. पूण तो दीस आनी ती घडी केदळा येतली. तो दीस आनी ती घडी केदळा येतली. हे बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच सर्गींच्या सर्गींच्या देवदूतांक या सेरापिमांक या पुताक लेगून या ताज्या खुद्द पुताक जेजू क्रिस्ताक लेगून कळीत ना. कित्याक बापाचो स्वंत अधिकार बापा लागीं आसा. ते समजून घेवचें काम कोणाचें न्हय म्हणटा सर्गींचो बाप. आनी मोगाळ भावा भयणेनो, जेजू क्रिस्त निमाणें इतलो खालतो जाता गी, सर्वेस्परा देवाक तो इतलो मान दिता गी, तो एकलोच देव म्हणून ताज्या मरणांत एक तो साक्ष दिता. जेजू क्रिस्ताच्या मरणांत एक तो सर्वेस्पर एकलोच देव, तो एकलोच परमोन्नत देव म्हणून ताज्या मरणांत तो साक्ष दिता. कसो दिता पळया. लुकास एवांजेल 23 वळ 40 आनी 6 ऐका. लूक चॅप्टर 23 वर्स 46 ऐका. तो एकलोच खरो देव, नीज देव, ताजे तान म्हजो आत्मो आयला. तो आत्मो हांव बापाक फाटीं दिता म्हण तो कसो दिता पळय खालतेपणान. तेदवान
जेसून व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, बापा, म्हजो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिता. आनी इतले म्हणून ताणें प्राण केलो. देव म्हणल्यार कोण? आत्मो. वय मग देवान ताजो आत्मो कोणाक उपसून दिवंक ना. आनी उपसून दिता जाल्यार तो देव न्हय. गॉड इज एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट. तो आत्मा उपसून दिता जाल्यार तो देव न्हय. तुजो आनी म्हजो आत्मा कोणा जावन येयला? त्याच प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो आत्मा कोणा जावन येयला? पाटीन दिवंक आसा गिना? पाटीन दिलो गिना? अब्राहम, इजाक, जाकोब अंतरला आत्मा पाटीन दिलो गी दिवना? जायते प्रवादी येयले आत्मा पाटीन दिलो गी दिवना? न्याय करता येयले आत्मा पाटीन दिलो गी दिवना? आत्मा स्टेफनानी पाटीन दिलो. वय मू स्टेफनाक तुमी देव म्हणटात गी? आत्मा तुमी आनी हांवें पाटीन दिवंक आसा. कित्याक तो बापा थावन येयला. हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां, हे आत्मा परमात्मा का एक. उपदेशकाचो बूक अवस्वर 12 वळ 7 ऐका. Ecclesiastes 6:12-7 ऐका. जे धरणींतली धूल आयली ते धरणीक ती पाटी वेतली. आनी देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो. अब्राहमाचो गेलो, इजाकाचो गेलो, जाकोबाचो गेलो, पुर्वजांचो गेलो. आमची म्हालगडी पुर्वजां अंतरल्यान ताणें आत्मो दिला गी दिवना? तुका पूत म्हणून पुताक आत्मो दिवन गेला गी? धू म्हणून धुवेक आत्मो दिवन गेली गी? प्रवाद्यांचो गेलो, न्यायकर्त्यांचो गेलो, जेजूचो गेलो, शिसांचो गेलो, स्टेफनाचो गेलो, तुजो आनी म्हजोय गेलो. मोगाळ भावा भिण्ण सरस्पर एकलोच देव म्हणून हांगा तुका आनी म्हाका रुजवात जाता. ताज्या परस चड व्हडलो परमोन्नत देव कोणी? आतां मध्यस्थ कोणाकी केला जाल्यार देवान कोणाकी मध्यस्थ केलें जाल्यार ताची वळख दिवंक मात्र केल्लें. ताची सारकी वळख पूर्ण वळख जाल्या उपरांत कितें मध्यस्थ हाडलें तो सगळें रद्द करतलो एक दीस. आनी त्या दिसा सर पदवेदार देव एकलोच राजवडकी चलयतलो. गलातकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 3 20 वळ ऐका. Galatians 3:20 ऐका. एकलोच आसलेले कडेन खंय एकलोच आसा त्या जाग्यार मध्यस्थ आसाना. मध्यस्थ आसाना. आनी देव आनी देव एकलोच. आनी देव एकलोच. एकलोच मोगाळ भावा भयणान. मध्यस्थ कित्याक म्हण तुमी सांगा? आतां हांव एक मध्यस्थ वय मू. कित्याक हांव मध्यस्थ? वळख दिवंक वय मू. फादर जेरी आमी भाव मध्यस्थ वय मू. कित्याक आमी मध्यस्थ हांगा? सदांकाल आमी आसतले हांव गी ना वय मू. पळया सरस्पर देव आपली वळख एकच पाटी दिना मनशाक. दिल्यार ते आमकां घेवंक की? हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां सगळो बायबल एक दीस शिकोवन दिवंक जाता गी? दिल्यार तुमकां घेवंक जायत गी? हांगा 3 शिकोवण्याचो घेवंक जायनात वय मू. माथ्या वयल्यान येतात वय मू. सगळो बायबल घेवंक जाता गी? देव आपली वळख हळू हळू स्टेप बाय स्टेप दिता. दाखल्या खातीर पळया कितें कितें मध्यस्थ आसलें पळया. देवदूत मध्यस्थ आसले, नियमशास्त्र मध्यस्थ आसले, धर्मशास्त्र मध्यस्थ आसले, प्रवादी मध्यस्थ आसले, देवाचो पूत मध्यस्थ आसलो वय मू. सगळें आसलें वय मू. एक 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 उणें जावन आयलें येवना. आतां सुरवेर जावन या आमी. आदां अब्राहमा पर्यंत सरस्पर देव खुद्द उलयतलो वय मू. ताळो आयकतलो. हे ताळो आयकोन आयकोन इल्ले भावार्थान घट जाले की जावना? घट जाले. उपरांत अब्राहमांतल्यान मैजे पर्यंत देवदूता मुखांतर दर्शनां दिवन सरस्वर देव उलयतलो. आतां देवदूत मनशार बरसे देवून येताना पळयतना तांचो भावार्थ आणकी घट जालो की जावना? आणकी घट जालो. मागीर मैजे थावन जुवांव प्रवादी पर्यंत प्रवाद्या मुखांतर उलयलो. आनी लोकांचो भावार्थ कितें केलो? घट केलो. ताज्या उपरांत देवान कितें दिलें? नियमशास्त्र दिलें मैजे मुखांतर. ही नियमां दिवन आणकी भावार्थान कितें केलें? घट केलें. आतां तुमी सांगा ताच्या उपरांत कितें जालें? देवाचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो. आतां देवाचोच पूत म्हणटना लोकांनी आनी चड इंट्रस्ट करून आयकलें. देवाची खरी वळख घेतली की घेवना. ताज्या उपरांत जेजूचो देवाचो पुती मरण पावलो वय मू. आतां कितें आसा तुका आनी म्हजे लागीं? देवाचें उतर आसा. आतां देवाचें उतर म्हणल्यार कितें? जेजू उलयल्लो कोणा विशयांत? खाली बापा विशयांत उलयल्लो. बापान कितें सांगिल्लें तें मात्र तो उलयल्लो. ताज्या मरणा उपरांत शिसांनी कितें केलें? बरोवन दवरलें. देखून हें देवाचें उतर. उलयल्लो कोण? देव. उपयोग केल्लो मध्यस्थ कोण? जेजू क्रिस्त मात्र. उतर कोणाचें? बापाचें. आतां मोगाळ बाबणे तुमी सांगा एक आतां मैजे आसा गी? नियमशास्त्र आसा गी? जेजू मरण पावलो की ना आसा गी कुडी रुपार? हें धर्मशास्त्र मात्र आतां उरलां इतल्या मध्यस्था पैकी. हें धर्मशास्त्री एक दीस देव रद्द करतलो. बापाची खरी वळख तुका आनी म्हाका जाल्या उपरांत हें धर्मशास्त्र रद्द करतो खंय बरयतलो? आमच्या
काळच जाता बरें येतलो त्या जाल्यार ती म्हजी भुरगीं जातली आनी हांव तांचो देव जातलो ती म्हजी पर्ज जातली म्हणटा काळच जाता बरें येयल्या उपरांत आनी एक दीस असो येतलो हें धर्मशास्त्र घेवन हांवें तुवें रेतीर घेवंक पडचें ना सीदा येवंचे ATM गेल्ल्या बरी हे रद्द करतलो मध्यस्थ कितें आसा तें सगळें सर पदवेदार देव काडटलो एक तो काडना येयला हें काडटलो आनी त्या दीस सर पदवेदार एकलोच देव राजवडकी चलयतलो परत्यान ऐका ती ओळ एकलोच असलेले कडे खंय एकलोच आसा मध्यस्थ आसाना थंय मध्यस्थ आसाना आणि देव एकलोच त्या मध्यस्थाचो या पूर्ण मध्यस्थ देवदूत या प्रवादी या धर्मशास्त्र नियमशास्त्र या आपल्या पुताचो उपयोग कित्याक केलो म्हळ्यार ताजी वळख दिवंक मात्र ताजी खरी वळख दिवंक मात्र ताजी खरी वळख तुका म्हाका जाल्या उपरांत हे मध्यस्थ कितें आसा ते सगळें तो काडटलो मोगाळ भावा भयणीनो देखून आतां ध्यान दिवन ऐका जेजू क्रिस्ताचें दुसरें येणें म्हणल्यार ताज्या उपरांत अशी रेतीर आसची ना वस्ती रेतीर आसची ना बायबल आसचें ना याजक आसचे नात आनी कोणीय आसचेनात देव खुद्द तुका आनी म्हाका शिकयतलो आमी उरल्यार सरस्पर देव खुद्द आपली वळख दितलो तो खुद्द शिकयतलो गेल्या हप्त्यांत आमी आयकलां ती देवातान खुद्द शिकतेली म्हणून आयकोना गी गेल्या त्या हप्त्यांतले वाचप खुद्द देव शिकयतलो कितें मध्यस्थ आसा तें सगळें तो काडटलो आमी उरतले हांव गी ना तो सर पदवेदार देव एकलोच उरतलो त्या खातीर जेजू कितें म्हणटा आता आमी कशें तयार जायचे कशें आमचे खोटेपण भायर घालीचे कशें आमी तयार जावन येयचे ऐका मातेवाचो वाचोवांजल अवस्वर 7:21-23 ऐका मॅथ्यू 7:21-23 जेजू कितें म्हणटा म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजांत रिगासोना एक एक पडी तुमकां बेजार जावंक पुरो हांव सांगतना तुमी जेजू जेजू म्हणटात जेजू म्हणटात जेजू म्हणटात म्हण हांगा जेजू खुद्द म्हणटा म्हाका जेजू जेजू म्हणची गरज म्हाका सोम्या सोम्या म्हणची गरज 2 हप्त्या पयले फादर जेरीन हांगा सांगलां तुमी जेजू जेजू म्हणटात मागीर बसार वचोन सिटीक लढाई करतात घरा वचोन बायलेक लढाई करतात घरा वचोन कुटुंबांत झगडी करतात जेजू जेजू सोम्या सोम्या म्हण कांय फायदो आसा गी मागीर कांय फायदो ना देखून जेजू म्हणटा म्हाका सोम्या सोम्या म्हणा नाकात म्हाका जेजू जेजू म्हणा नाकात बगार कितें करीचे बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजान रिगतलो हांगा सरी ताणें म्हणलें जेजू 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 8 वरां म्हणून म्हाका कुशी करची तुमी गरज ना म्हणटा जेजू म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून तुमी फुलांचो हार घालचो गरज ना म्हणटा बगार हांव दितां पळया खऱ्या बापाची वळख ती वळख घेया आनी ताजी कुशी करा म्हणटा हें बापाक जायची आनी हें जेजू हेंचा शेता खऱ्या देवाची वळख जायची आज आमी आयकलां न्ही वचपांत मतीभ्रश्ट जायनाकात बगार देवाची कुशी कितें म्हूण जाणा जाया आनी देवाची कुशी हीच खऱ्या देवा निजा देवाक एकल्याच परमोन्नत देवाक तुवें आनी हांवें सगळ्या सृश्टेन वळखाची ताका मान करीची ताका न मान करीची ताजी स्तुती करीची हीच खऱ्या देवाची आशा आजकाल कितें जालां की म्हळ्यार कितलें खोटेपण आदारूंक आसा आदारतात निमाणे त्या चोराचो एक धाकलो दितात खंयचो चोर उजव्याक आनी देवाक 2 चोर आसले पळय मू त्या चोराचो आजकाल जायते प्रिचर ब्रदर पास्टर ह्या जाक लागून त्या चोराचो धाकलो दितात सगळी जिणी बरें खोटेपण कर जियेलो आनी निमाणें जेजून ताका कितें म्हणलें आयच्या दिसा तुका ते भाग मेळना त्या चोरा बरी निमाणे घडये कुर्सार उमकळचे भाग तुका आनी म्हाका मेळना कित्याक म्हळ्यार जेजू आनी पडी कुर्सार उमकळोंक वन एंड ओनली एकच पाटी तो मरण पावला एकच पाटी कुरीस ताका दुसऱ्या पाटी तसलें मरण ताका ना देखून तुका आनी म्हाका त्या चोराचे चान्स जागो मेळचो चान्स ना देखून थोडे अशेंच चिंतात ताणें कांय तो चोरून चाललो न्ही गी ताका कांय पवित्र स्नान दिलां गी ताका बाप्तिस्म दिला गी ताका कुमगार दिला गी ताका क्रिस्म दिला गी जीणभर सोरोप येवन चोर तो सर्गाक वचोना गी आसा नाका थोड्याचे आमचे चिंतात तशेंच आसता त्या चोरा बरी लास्टाक जेजू म्हाका म्हणटलो यो रे या रे सांगाता तो अवकाश मेळटा म्हण चिंतिनाकात देखून हांगा जेजू जेजू ओडोली फादर जेरी सांगला हांगा जेजू जेजू मोगाळ भाव भयणीनो आनी आमची जिणी ती त्या प्रमाणे ना जाल्यार आमी ते जेजू म्हण कांयच फायदो जेजू खुद्द म्हणटा म्हणा नाकात म्हाका जेजू म्हणा नाकात सोम्या म्हणा नाकात म्हणटा आनी मुखली वल कितें म्हणटा
सबाजन त्या दिसा मुझे लागी म्हणटली सोम्या सोम्या तुझे नावी आम्ही प्रावात केला नाही आता काय उणे ना तुझे नावी आम्ही देवसा दावंडेल्यात आता काय नाही उणे ना दवंडे आसात तुझे नावी आम्ही असर्या केल्यात नाही आता काय उणे ना तांकां नेमका सांगाचा घेतलो सोमी घेवच्या वेळार आनी निमाणे कितें म्हणटलो तो वूल हांव तांच्या तोंडार सांगतलो हांव तांच्या तोंडार सांगतलो हांव तुमकां वळखना हांव तुमकां वळखना खोटेपणाक लाभ दिल्या न्हू मुझे तावन पयस सरा पळया बरें एक सत आसा प्रवाद केला अजपां केला देवचारांकी धांवडयला पूण खोटेपण सांडून हें पुरा भितर दवरूनच हें पुरा कामां केल्यात देखून प्रवाद करचें देवाक नाका देवचार धांवडोवचेंय देवाक नाका आनी व्हडलें व्हडलें अजपां करचीं देवाक देवाक एकच जायचें कितें जायचें तुजें आनी म्हजें कन्नड बायबलान बरें बरयलां धर्मವನ್ನು ಮೀರಿ ನಡೆದವರೇ म्हणून धर्मವನ್ನು ಮೀರಿ ನಡೆದವರೇ म्हणून आनी बाबा विजयान ह्या सांगला फादर जेरीनी आमकां सांगलां खोटेपण म्हणल्यार कितें देवाच्या कायद्या विरोध वेचें देवाच्या आदेशांक विरोध वेचें जावन आसा खोटेपण मागीर पटियो एजेकियल प्रवादीचो बुक ऑफ 18 9 वळू कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीनी उतार खाण दिलां ताच्या कायद्या प्रमाणे चलोवंक एजेकियल चॅप्टर 18 वर्स 9 ऐका मुझ्या कायद्या प्रमाणे चलता म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलता आनी 17 मुझ्या आज्ञा पाळटा आनी 17 म्हज्या आज्ञा पाळता असलो मनीस नितीवंत कित्याक त्या मनशान खोटेपण आदारूंक तूं एका कुशीन देवाचे कायदे पाळतना आनी एक कुशीन तुका खोटेपण आदारूंक जायना एका कुशीन तुवें नीत आदारना आनी एक कुशीन तुका अन्याय आदारूंक जायना देखून मोगाळ भावा भयण्यानो सरस्परा देवाक कितें जाय जे खोटेपण सांडलेलें आनी सोडलेलें काल कोण तुमी आयल्यात या तुमी वॉट्सॅपार या बिगजेर देवाचें उतर आयकलां तुमी काल भागी वयमू काल ह्या विशयांतच देवाचें उतर आसलें सगळो आवास्वर फादर जेरीन आमकां नियाळ दिला बापाय विशयान पुता विशयान नातवा विशयान बापाय पियेता जावंक पुरो पूत पियेता जावंक पुरो पण नातू तांकां दोगांक पळोवंक पिवोवचें कितें करता सोडता वायट करचें सोडता चोरी सोडता तो बरो जाता आज बापायन केलें म्हण करचें न्ही पुतान केलें म्हण करचें न्ही आमी कितें करीचें कोणी करता तो करून दी हांव देवाचे कायदे पाळटा हांव तर आयकल्ल्या प्रमाणे जियेता कित्याक हें देवाक जाय जे मोगाळ भावा भयण्यानो आमी म्हजेच विशयान सांगतना तुमकां समजतलें हांवें चिंतचें ह्या एक हप्तो सोम्या मागीर येवच्या हप्त्यांत बरो करता बऱ्यान जियेता तुमकां आमी तशें बगता गी कोणी उलयना ह्यो एक हप्तो येवच्या हप्त्यांत सामान करता अशें बगता गी म्हाका एक बडी फोटी घालून सत काडची संवय आसा ओ एक दीस आज फाल्यां फंक्शन आसा जाल्यार सोमारा जावन खंडे सोमी हांव दिंबेर पडटा म्हणून हे फंक्शन एक जावन दी रोस एक जावन दी काजार एक जावन दी म्हणून कित्याक आमी एक बडी पाती घालता कित्याक म्हळ्यार पळया पेद्रूचें दुसरें पत्र वचोर 3:10 वळू थंयसर कितें म्हणटा 1 Peter chapter 3 verse 10 कितें म्हणटा सोम्या सो दीस सोरा बरी येतलो तो वोल आकाश मंडल कठीण आवाजान कोसलून पडटली आतां सोमी चोर म्हण चिंती नाकात या तो तुमचे चोरूंक येता म्हण चिंती नाकात देखून टायम सांगानासतना येता म्हण चिंती नाकात अर्थ कितें म्हळ्यार सोमी कसो येतलो चोरा बरी येता चोर येतना सांगून येता गी फाल्यां राती येता परवां येवच्या हप्त्यांत येता येवच्या म्हयन्यांत येता म्हण सांगता गी चोर त्याच प्रमाणे ही घडी ही वेळ घडी सांगून येवची ना तुका आनी म्हाका आमी तयार आसूंक जाय म्हणटा देवाचें उतर केदाळारी कितें आसूंक जाय तयार आसूंक जाय फादर जेरीन बरो दाखलो दिलो रलविनाचो तो वेच्या पयलें 2 वस्ती तरी कर देवाक वळखून 7 जाणां जावन गेल्लो आत्मो देवाक वळखला तयार आसलो आमचो रेमी दट्टूय तशेंच हांवें पळयलां पाद्रेबान काल सांगलें जाल्यार तें सत हांवें पळयलां केदना वस्ती रितीर कर नाका साक्ष दिवन गेल्लो तो भाव ताज्या उपरांत खळा नासतना रितीर येवन आसलो हांगा आसलो गी ना खळा नासतना एक दीस या खंयच्या दीस जाता त्या दीस खळा नासतना रितीरीक येवन आसलो मात न्ही ह्याच जाग्यार ताणें प्राणी सोडलो चोरा बरी आयलो म्हणल्यार कितें गी म्हणल्यार चोरा बरी येतलो आनी आमचो आत्मो घेवन येतलो मोगाळ भावा भयण्यानो कूड खंय पडला खंय आसा खंय लासला आमकां दिसतलो आत्मो दिसतलो गी ना चोरा बरी तो येवन काडून व्हरतलो देखून ती वेळ ती घडी आळशी नाका फाल्यां नाका टायम मुखार घाल नाकात 1 कोलो पयलें तेसलोनिका पयलें पत्र वचोर 5:2 आनी 3 ऐका थंयसरी म्हणटा
1 Thessalonica chapter 5 verse 2 and 3 वास. सोमयाचो दीस रातीक येतल्या सोरा बरी येतलो हां. म्हूण तुमी बरीं सनात. हां. आतां आसा समाधान आनी सुरक्षिताय हां. म्हूण लोक म्हणटा आसतना हां. गर्भस्थ स्त्रियेक प्रसूत काळार येनो आयलेले बरी हां. एकचच्यानी तांचे वयर विभाट दिवतलो. आता तुम्ही हांगा येणो आयिल्ले भुरग्यांक जल्म दिल्ले जायच्यो स्त्री आसात, भयणी आसात वय मग येणो येताना सांगतात की रेडी राव गे राती 3 वरां येता म्हणून. डॉक्टराकच नींग इतली वर्सां शिकोवन MBBS MD कर ताकाय कळीत ना वय मग तोय म्हणटा जागृत राव बाय केदळा म्हणून सांगूंक जायना म्हणून. ताजी डिग्री कामाक येना, ताजे शिकापी कामाक येना. येणो केदळा येतात म्हणून सरस्परात देवाक एकल्याक शिवाय कोणाकी कळीत ना. आयिल्ल्याकी कळीत ना, कोण सांगता पळय डॉक्टर ताकाय कळीत ना. संवसार दाखलोच तुमी मतीन धरा. वायनाडांत पयर घडीत जालें वय मग आतां सोमीक येवं ना जाल्यार एक घडीत जाता तांकां खबर आसा की कळीत आसा की पोर हांवें न्यूज पळयलें मिलिटरीचे लाखाचे ते पयशाचे बंडल मेळ्ळ्यात. एक 4-5 लाख बंडल अशे चिखलांत आसात. भांगार मेळ्ळा कोणाचें म्हूण कळीत आसा की खबर आसा की कितले वस्तू मोगाळ भावडीन आमकां जाय म्हूण तयार करून दवरल्यो. देखून पळया सोम्या जेजू क्रिस्ताचें येणें तशेंच कशें गर्भस्थ स्त्रियेक येणो येता ते सांगानासतना येतात. केदळा ती दूख तिका उडटा म्हण खबर ना आसना. तेच प्रमाणे देव ही घडी ही वेळ घडी तो हातीन घेतलो आनी आपल्या पुताक धाडटलो. वस बरें आसल्यांक विंचून घे आनी कोण वायट आसात तांचो नाश जातलो. बऱ्यान जी येतात देवाक वळखून मानवून जी येतात ती जी येतली मती भ्रश्टांचो नाश जातलो. पूण आतां एक घडीत हांव तुमच्या मुखार आमी दवरूचें जाल्यार जेजू येता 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 म्हण 2000 वर्सां जालीं वय मू आणकी येवना वय मू. आतां आमकां तें लांब काळशें दिसता पूण देवाक लांब काळ गी न्हय. देवाक लांब काळ न्हय. देवाचें उतर कितें म्हणटा पेद्रूचें 2 पत्र 3:8 ओळ कितें म्हणटा आयका. येतलो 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 म्हणून येवना कित्याक म्हणटाना कितें म्हणटा आयका. मोगाचे न्हू हे एक तुमी केदींच विसारचे न्हय. सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी. एक दीस म्हणल्यार आतां आमकां 2000 वर्सां जाल्यांत वय मू येतलो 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 म्हण. देवाक कितली वर्सां जाल्यांत खाली देवाच्या दृश्टीन खाली 2 दीस जाल्यात. आमच्या लेकार 2000 वर्सां जाल्यात. खंय म्हणी देवाच्या दृश्टीन 2000 वर्सां जाल्यार बारीक कश्ट मागीर न्ही गी. पूण राखोंक आसा गी ना येणें आसा गी ना येतलो गी ना. हांव खंडीत येतलो म्हणला वय मग जायत्या कडेन बरयला उगडापणाच्या बघत आनी कितें आसा हांव खंडीत येतलो म्हणून बरयला. हांव येतलोच म्हणून बरयला. पूण आमकां कळीत ना बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकय कळीत ना वय मू. पूण जेजून एक हिंट दिला केदळा येता म्हणून. एक क्लू दिला बायबलान. कितें दिला एक क्लू म्हणटा हांव पळय एक हिंट दिला हांव केदळा येतलो गी म्हणून. ती हिंट कशी आसा पळया. लुकास एवांजेलिस्ट 13:32 ओळयका. लूक चॅप्टर 13 वर्स 32 वास कितें म्हणटा जेजू. एक क्लू दिला जेजून. जेजून तांकां जाप दिली वसा त्या कोल्याक अशें सांगा पळय आज आनी फाल्यां हांव देवसार सोडयता. आज आनी फाल्यां हांव देवसार सोडयता आनी पिडा शिडा गूण करता. आनी पिडा शिडा हांव गूण करता. पूण तिसऱ्या दिसा हांव म्हजो शेवट जोडटलो. आतां देवाच्या दृश्टीन आज आनी फाल्यां म्हळ्यार कितली 1000 वर्सां जालीं 2000 वर्सां जालीं. तिसरो दीस म्हणल्यार आतां 2000 तावन 3000 आतां कितली 2024 वय मू 3000 इस्वे भितर एक येवची क्लू देवान दिला हांगा जेजून दिला. समजता मग देवाच्या दृश्टीन 1000 वर्स एक दिसा बरी. जेजू कितें म्हणटा आज आनी फाल्यां हांव देवसार धांवडयता पिडा शिडा गूण करता. 2000 वर्सां जालीं. तिसरो दीस म्हळ्यार 2 तावन 3000 वर्सां भितर केदळारी येणें जावंक साध्य आसा म्हण जेजूनच म्हणलां. एक क्लू दिला ताज्या लोकांक ताज्या शिशांक. आतां 2024 म्हळ्यार आनी एक 200 वर्सां चिल्लर आसात जेजू सांगिल्ल्या प्रमाणे. फाटल्या दिसांनी तुमी आयकलां थोड्या वर्सां पयलीं 2000 इस्वी येताना न्ही पुरा 2 दाखयलां पुरा येता म्हणलें. कोणी गेले गी 2012 येताना परतून दाखयलें वय मू कोणी गेले गी. पुरा ज्योतिशी पंडीत पुरा बसले. आतां नाच जाता जेजून 2 बोटां दाखयल्यांत म्हणून.
ताज्या उपरांत 2020 पक्का म्हणलें वय मू पक्का आतां 2 म्हणून पक्का आयिल्लें वय जेजू येवना कोरोना आयिल्लें जायत्यांकी वेलांगी व्हरूना आतां गले मंकी वायरस काय आतां मंकी फॉक्स खंय त्या दळा कोरोना आमी फोन रिंग करतना न्ही तुमकां स्टार्टींग उडास आसा कोरोनाचो हांव कोणाक फोन करताना काय रे जावन गेलो कोंकली काडटाले मागीर ते आयलेंच कोरोना चायनात मात्र आसले खंय आतां हे मंकी पॉक्स खंय आसा साऊथ आफ्रिकांत आसा पूण साऊथ आफ्रिकांत पाकिस्तानाक आयला पाकिस्तानांत हांव स्विट्झर्लंडाक गेलें मोगाळ भाव भयणीनो कित्याक गी म्हणल्यार एक थोडे पिड्यांचे घुर्त भुंयकांपाचे घुर्त हे थोडे नासाचे घुर्त ताज्या येण्या वेळार जावंक आसात गी ना हे जावंक आसात म्हणटा हे थोडे घुर्त दिल्यात थोडे क्लू दिल्यात आमी जागृत जायचे आतां ते मंकी पॉक्स ताकाय वखद ना इल्ले ताप येता शेळ येता मागीर आंगार अशे व्हडले व्हडले गुळे उडटात उदकाचे गुळे उडटात तो नासच मागीर हे सुमार 500 लोक वयर जालो अंतरलो आमी कित्याक खोटेपण सांडिजे आमी कित्याक देव भिरांतीन जियेजे कित्याक आमी जेजूच्या उतरांक गमन दिजे कित्याक सरस्वराची खरी वळख आमी घेयजे गी म्हणल्यार मोगाळ भावा भयणीनो आमी आसांव तो संवसार शाश्वत न्हय कशें जेजून आत्मा बापाक ओपसून दिला आनी त्या जेजून पयल्यांचें सांगिल्लें हांव ह्या संवसाराचो न्हय तशें तुमी ह्या संवसाराचे न्हय आमी ह्या संवसाराचे न्हय आमी आत्मो ताका ओपसून दिवंक आसा आनी खंयची घडी कितें आमी नेणाव आमी ते कंतार म्हणटा न्ही नेणा हांव निमाणी ती घडी कशी येत मरणाची ती कळीत जाता गे आमकां कोणी म्हणे आमकां सांगतात गी ना कितेंच आमकां कळीत जावचें ना खोटेपण सांडून बरी जिणी आमी जियेता जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो कालच उलयतना ह्या आयरी बायांक बसोन आसा तुमच्या मदें आसा म्हाका इल्ली सत्य सांगची संवय आयरी बायांक आसा आमी कॅन्टिना लागीं उलोवनूच आसल्या उलोवनूच आसतना आनी एक भाव आयलो आनी कोणाय विशयांत उलय लागलो अळे थंय तशें जालें खंय तें अशें जालें खंय त्या घरची ती भयण बारी दुर्वातेली ती बारी दुर्सातेली म्हण अशें उलयता आसतना ह्या भयणीन म्हणलें आयरे बायन म्हणलें आमी कोणाक दुर्वंची गरज ना कोणाक आमी दोश लागोवची गरज ना आमची आमी खुद्द तपासणी केल्यार आमी खंय चुकोन पडले म्हण आमकां कळटा म्हणलें कितें म्हणलें आमी कोणाक दुरसोवची गरज कोणाक चुकीदार करची गरज ना आमचीच आमी तपासणी केल्यार आमी खंय चुकोन पडला म्हण आमकां कळटा की कळना आतां धाकल्या खातीर तुजो लिवर या किडनी गेला म्हणचीत सोरो पेल्यावर गेला म्हण कळटा की कळना आं देखून मोगाळ भावभयणीनो आयच्या देवाच्या उतरांत आमी आयकलां पदाचेरीन आमकां शिकोवण दिला नियाळ दिला आमाल पिवणें नाका बेबदेपण नाका आमी जागृत रावया आमी चतूर रावया बुद्धवंता बरी जियेया बुद्धवंत कितें करतात बाबा विजयन आमकां सकाळीं देवाचें दिला वय मू बुद्धवंत कितें करतात जाणवाय स्विकार करतात जाणवाय प्रमाणे जियेतात देवाक कितें मानवता मेसवता तें जिवीत जियेतात मोगाळ बाबडीनो ते दळ आमी भिवची गरज बिलकुल ना आनी त्या दळा देवदूतच आमकां येवन हुकून व्हरतले म्हणटा सम्या जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्या वेळार आमी खोटेपण सांडून जियेताना मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स लास्ट वोड वाच ती 31 दिसता म्हाका दिसता 31 वाच 24 वर्स 31 वाच निमाणे व्हडल्या दुत्तरेच्या वासपान तो आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते संवसाराच्या चारी कुशीत संवसाराच्या चाराय कुशीत धांवन दिगांतावन दिगांतापर्यंत म्हळ्यार चाराय मोल्यान धांवन तांच्या विंचलेल्यांक जमो करतले कोणाक जमो करतलो सगळ्यांक न्हय कोण विंचलेले आसात मोगाळ भावने तुवें देवाक विंचलाय जाल्यार त्या घडये तो तुकाय विंचतलो जर तुवें सरस्वरा विंचलाय तुज्या जिणयेंत त्या घडये तुज्या आकांताच्या घडये तोय तुका आनी म्हाका विंचून काडटलो हे आमी उगडास दवरया देखून मोगाळ भाव भयणीनो आमी खोटेपण सांडया मतीभ्रश्ट जावचें नाका बुद्धवंता बरें आमी जियेवया सरस्वर एकलोच देव खरो देव नीज देव परमोन्नत देव ताका आमी मान बागोवया ताका तकली बागोवया ताका अर्गां दिवया होगलाप दिवया ताची स्तुती करया आशिर्वादाने बेसावाने आमच्या आत्मीक जिवितांत तो भरतलो हेंच भाग आमकां हर एकल्यांक फावत जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.